पळय ओपोजिशन आवाज करूंक ना न्हू कितें आसता गजाल ओपोजिशन जेन्ना जेन्ना आवाज करता पळय तेन्ना तेन्ना ते सगळे फुटींग दिसता ते म्हणटात ना रे अशेंच ते उलयतात ते म्हणून आनी हे तुमकां खबर आहा हे तेंच्यांनी जेन्ना तेंच्या स्पिकरांनी केल्या आनी मेन कितें आहा थोडे दीस मातशे म्हणजे थोडे वरां जावं एक उगी रावपाची हितून गरज आसता आयज जर ते आमी उलयल्ले जाल्यार हे सगळे नाटक हे सगळे ओपोजिशनान केला म्हणटाले ते आयज लोकांक कळ्ळा आयज प्रेसांक न्ही कळ्ळा तुमच्यांनी तुमच्या माध्यमांतसून ज्या तरेन व्हिडिओ व्हायरल जाला दोगांचो व्हायरल जाला तेचेरूय त्या खातीर इतले हे जाला न्हू वायट जाल्या फाल्यां सेशनाक तुमचे आमदार घेतले कोण आमचे आमदार घेतले आमचे आमदार 3 आसा ते 3 आमदार 33चेर खूब भारी पडले तुमी पळयल्यार आयज जो व्हिडिओ सगळ्याक व्हायरल जाता आणि एक जबाबदार व्यक्ती जेणे गोंयच्या राजकारणात मंत्री म्हणून शपथ घेतल्या त्या वेळाचेर तेणें अशें म्हटलेलें की हांव अमूक अमूक मनीस आणि संविधानाक साक्ष मानून देवाक साक्ष मानून शपथ घेता की जे कितें आसा ते निश्ठेन करतलो पूण आयज ह्या व्हिडिओ वयल्यान कळटा की भाशा कसली वापरल्या त्या मंत्र्यान एका डायरेक्टराचेर अश्लील भाशा आणि अभद्र भाशा वापरून ह्या समाजाक खंय तरी गुंतागुंतीन गुंतपाचो प्रयत्न त्या मंत्र्यान केल्लो आसा गेल्या फावटी शहाजहान हे प्रकरण तुम्ही सगळ्यांनी पळयले गोंयच्या जनतेनूय पळयले की शहाजहानान कशें ताज महल बांदले त्या ताज महलान कितके करप्शन जाले त्यांच्या सभापतीन भायर काढले की करप्शन जाला म्हणून आनी कितें करप्शन जाला म्हणून ह्या मुद्द्याचेर खंय तरी पांगरूण घालचे हेच्या खातीर हे षडयंत्र केला काय असो प्रश्न येता आता दुसरे गजाल सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टी ही सदांच षडयंत्र करूनच जे लिडर उबे रावतात तांकां सोंपोवपाचें काम केल्लेलें आसा होय मुद्दो भितर येता सो अशा मंत्र्याक आयज सरकारान बसोवन परतून एकदां खंयच्याय ऑफिसराची अशीच लाजीरवाणी अपमान करपाचो का ताका मुभा दितले का तेजेर कारवाई करतले दंडात्मक होय म्हाजो प्रश्न आसा मुख्यमंत्र्याक आनी ह्या विशयान मुख्यमंत्र्यान जातीन लक्ष घालचो कारण जी भाशा वापरल्या ती खरोखरच लांछनास्पद आसा अभद्र आसा आनी अश्लील आसा चेअरमॅनाक सुद्दां तेणें सांगलें की मारतलो म्हणून आनी ह्याच भाशेन तूं सीएमाक सांग आनी तुज्या सभापतीक सांग म्हणून ते धमकी दिता पळय ह्या सगळ्या वयल्यान अशें दिसता की विनाशकाले विपरीत बुद्धी जेन्ना माणसाक अहंकार जाता तेन्ना कसली उतरां भायर सरता सो लोकांक लक्षात घेवचें की कशा रितीन भारतीय जनता पार्टीचे सरकार चलता आमी इतर राज्यान आमी पळयले की कशा रितीन मंत्री लोकांक कसली कसली उतरां दितात पूण फर्स्ट टायम आमी हांगा पळयले मंत्र्या कडल्यान हांव पेडण्यासून येयला सो आमी पेडण्या हेचें उदाहरण पळयलेलें जेन्ना निलेश काब्राल PWD मिनिस्टर आसलो आनी प्रेझेंट MLA प्रवीण आल्लेकराक कशे भाशेन ताणें संबोधीत केल्ले त्या वेळाचेर पेडणेकार फुडें सरलेले पूण अशें हे चालूच उरतले हेज्या वयल्यान लोकांनी लक्ष घेवचो की ह्या सरकाराक वेडीन धरपाचे आनी काँग्रेसीच्या वतीन मागणी करता की हेजेर दंडात्मक कारवाई जावची म्हणून काय BJPचे राज्य चल्ला अशें म्हाका विचारपाचें आसा आनी ज्या तरेन मिनिस्टरूच न्हू हो एक्झिस्टिंग मिनिस्टर आहा तो खंयच्या भाशेन उलयता परत स्पीकर आहा तो खंयच्यान भाशेन उलयता आनी तुमी पळयलां आसतलें की हेच्या पयलीं आतांची गजाली न्हू हेच्या पयलीं आमी गोवा निवासान दिल्ली सुद्दां झगडी पयल्या आमदारांची पळयलां आसतलें तुमी 2 आमदार तितून फळदेसाय आसलो आनी एकटो आमदार आसलो ते झगड्यो चालू आसा हे झगडे कित्या खातीर चालू आसा म्हाका बाबा पयशे दिवंक ना तुवें म्हाका वांटो दिवंक ना लोकांची लूट मार करून हे इव्हेंट सरकार करप्शनान बुडलेले आसा सो आमची मागणी आसा आमची मागणी काँग्रेसाची मागणी आहा तशी लोकांची मागणी आहा आयज तुमी पळयला की तो असो व्हायरल हे जाला व्हिडिओ म्हणजे एक सरकारी ऑफिसर हो कॉल एक मिनिस्टराचे कॉल टॅप करू शकता आणि
हितून दोन गजाली पळोवपाक मेळटा. एक गजाल कितें BJPत एका मिनिस्टराक जी खाती दिल्या ताका खंय तरी डावलून आपली थंयसर कितें तरी राजकारण करता आनी मिनिस्टर त्या मिनिस्टराक हे करता. हेका इफेक्ट कोणाक जाता? इफेक्ट लोकांक जाता. पयशे कोणाचे गेले? लोकांचे गेले. पण तुम्ही हो सरकार पयले आसतले की जे मिनिस्टर आहा त्यांच्या विरुद्ध सुद्धा षडयंत्र चालू आसा आपापलेच. म्हणजे हे जे कोण आमचे बी गेल्यात पळय तांकां चिंतपाची गरज आसा. आयज जे आमदार आनी हे गेल्यात पळय तांकां सुद्धा आयज खंय तांकां वाट दाखयल्ली आसा कळ्ळें. BJPन हेच्या पयलीं बाकीच्या पार्टींक एक करून हांगा नांव घेवपाची गरज ना. त्या पार्टींनी सोंपयल्ले आसा आपापलो फायदो घेवन. तशेंच अशे जे आमदार अशे जे मिनिस्टर कोणाक सोंपोवंक जाय जाल्यार तयार आसतात. काल सकाळ आमी मोविन कुदिनेचे एक गजाल आयकतली प्लॉटाची. ही पळयल्यात तुमी. आपल्याक जाय जाल्यार प्लॉट खंय तरी तयार जाता. हेच्या पयलीं तुमकां उडास हाडून दिता. आमचो आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर त्यांनी सुद्धा आपल्या भुरग्यां खातीर प्लॉट सांग्यात तयार केलो. म्हणजे करप्शनाची बाजू ही बाजू आतांची न्हू, ही पयलीं पासून. जेन्ना जेन्ना BJP सरकार आतां येयला पळय करप्शनाचे गोश्टी तुमकां आयकूंक येतले. आतां लोकांनी चिंतपाची गरज आसा ह्या करप्शनाचेर कितें एक्शन घेतले काय हो सरकार फुडें कितें करतलो. सो म्हाजी मागणी आसा जी आमी आमच्या ST सेलाचे चेअरमॅन ही दिल्या आनी आमचे फाल्यां असेंब्लीन ह्या विशयाचेर दोगांचेर कारवाई जावंक जाय म्हाज्या हिसपान. कारण स्पीकर आहा पळय हो भितून न्यूट्रल मनीस आसपाक जाय. तेणी सांगलां करप्शन जालां जाल्यार तूं हें सिद्ध करपाक जाय जाल्यार तुजी खुर्ची सोडपाक जाय तुवें. आनी तेज्या कडेन केल्या जाल्यार तेणी खुर्ची सोडपाक जाय. आतां हितून खरें कितें खोटें कितें तें कळूंक जाय आनी तें काडपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी सहारो कोणी घेतला? व्हड आमचो तानावडेचो घेतला जो BJPचो प्रेसिडेंट आहा. तो बी इनवॉल्व आहा काय कितें भितून? तेका बी बेका पावल्या काय BJPच्या स्टेट युनिटाक फंडींग पावला भितून अशें खुबशे जे पावंक नासले म्हणून तेणी सेटींग खंय तरी केला. आतां बिल्डींग बांदपाचीच आसा न्हू तेंची. BJPचे हावस येवपाचें आसा. आतां खुबशे पयशे जाय पडटले थंयसर दवरपाक, इलेक्शनाकूय दवरपाक जाय पडटले. सो हांव मागता की लोकांनी चिंतपाची गरज आसा आनी हेचेर आमी उगी रावपाक ना. दोगांचेर एक्शन जावपाक जाय. स्पिकराचेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक स्पिकर हो खूब जाले अशी खेळी खेळटा कळ्ळें. खुबशी गजाली स्पिकरानूय हे केल्ले आहा. असेंब्ली सारकी चलोवंक दिना, आपल्याक जाय तशे डिसिजनां घेयना, लोकांक म्हणजे लोकशाहीच्या हेचेर वागना. सो तेचेरूय कारवाई जावंक जाय आनी हांव मागता की ओपोजिशन जितले आमदार आसा तेच्या हेचेर थोर फाल्यां आवाज उठयतलो. तर जे सकाळपासून जो बोवाळ चालला की जो गोविंद गावडे जो ह्या सरकारान BJP सरकारान मिनिस्टर आसात आनी फ्रियोचो आमदार आसा, जो आमदार म्हणून आनी मिनिस्टर म्हणून ताका कॉन्स्टिट्युशनल काही लिमिटेशन्स आसात की ताणें वेवस्थीत वागपाक जाय आनी वेवस्थीत उलोवपाक जाय. पण आमी जे ऑडियो जो हें आसा रिकॉर्डिंग आसा ताचेर आयकला त्या प्रमाणे तो रेडकरा कडेन जे संभाशण करतात जो डायरेक्टर आसा आनी तो सरळ मुख्यमंत्र्याक गाळी घालतात. दुसरे SC आनी ST OBC SC STच्या चेअरमॅनाक तो धमकी दितात आनी हें ओपनली दितात. हें आयकून आमकां खूब निशेध वायट दिसतात आनी हो जो घडणूक घडलेली आसात ती सामकी निशेधार्थ आसात. स्वता रमेश तवडकर ह्याच आमच्या समाजाचो आसात, गोविंद गावडे आमच्या समाजा आसात, पूण जो तो उलयतात आनी जे वायट शब्द वापरतात ताका लागून समाजाचे अपमान जाता. समाजा कडेन पळोवपाचो लोकांचो दृश्टिकोन सुद्दां वेगळो जातात. ताका लागून जो धमकी दिवप, वायट वायट शब्द वापरप आनी ऑफिसराक धमकी दिवप, चेअरमॅनाक धमकी दिवप हें खूब वायट गोश्ट आसात. ताका लागून आमी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करतात की अशा मिनिस्टराक तुमी ह्या
मिनिस्टराक काढून उडयात आणि तेजी खोड कारवाई करात. कारण वेगवेगळ्या कारणां खातीर हो हायलायटान आयिल्लो आसात. करप्शनाच्या कला अकादमी आसत किंवा काल परचे ते सोशल वेलफेअराचे ट्रायबल वेलफेअराचे जे डिपार्टमेंटाचे काही गोष्टी तुम्ही आयकल्यात त्या प्रमाणे. सो हाजे सगळे कॉन्ट्रोवर्शियल सगळे चल्लेले आसात जेणे करून गोंयच्या आणि ह्या समाजाच्या दृश्टीन हे खूब वायट आसात. ताका लागून ताचेर ताबडतोब सरकारान एक्शन घेवची अशें म्हणून आमी आतां हांगासर पुलीस स्टेशनाची ताजी कंप्लेन दिल्ली आसा. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचे एसटी सेलाचे जल्मी बाब चेअरमॅन, तशेंच जनरल सेक्रेटरी ॲडवोकेट जितेन गांवकर, आमचे ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टचे प्रणव बाब आसात, तशेंच नॉर्थ गोवाचे व्हायस प्रेसिडेंट आमचे श्रीपाद धोंड आणि आमचे जॉन बॉब सांताक्रूजचे ब्लॉक प्रेसिडेंट. आयज आमी कंप्लेंट दिवपाक आयिल्ले आमचे एसटी सेलाचे चेअरमॅन आमचे जल्मी बाब. पयले सुवातेर तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की असेंब्लीन ज्या तरेन स्पिकरान जो विशय काडलो करप्शनाचो विशय, आमी हे सरकाराक परत परत सांगत आसात की हो सरकाराक आनी लोकूय सांगत आहात की हे सरकार आहा ते करप्शनान बुडलेले आसा आनी हो एक भाग तेचो. आनी हो स्पीकर जेन्ना सांगता आनी एक असेंब्लीन सांगता हावजान जेचेर आमचे सगळी डेमोक्रेसी आमचे राजकारण चलता, आनी तेचेर मागीर जो अध्यक्ष आहा BJPचो तो सांगता की आमचे इंटरनल म्हणून. बाबा हे इंटरनल खंयचे? तुज्या घरा कडले पयशे काय BJPचे फंडांतले पयशे? हो पयली एक उतर तेणी दिवपाक जाय. आदल्या दिसा आमी सॉल्व करतले म्हणून सांगले, मागीर असेंब्ली स्टार्ट जावच्या पयलीं खंय तरी म्हणजे आमच्या सरकारी निवासान म्हणजे सीएमाच्या घरा कडेन, सीएमाचें घर म्हणजे हे आमचे चीफ मिनिस्टराचें घर, त्या चीफ मिनिस्टराच्या घरा कडेन हेंची मिटींग जाता आनी त्या मिटिंगेन सांगतात कितें की आमचे अंतर्गत म्हणटा सगळे मिटयल्ले आसा. खंय मिटयला? तुमी मिटयला बॅगां एक्सचेंज करून काय स्पिकराक खंय तरी आपलो वांटो मेळोंक नासलो तो मेळ्ळा म्हणून तो उगी रावलो? हेचें उत्तर दिवपाची गरज आसा. आनी युनायटेड ऑपोजिशनान तो क्वेश्चन रेज केल्लो आनी त्या क्वेश्चन रेजाचेर तेंच्यांनी हो विशय घेवपाक जाय करप्शनाचो विशय, पण तेका खंय तरी कुशीक करून दुसरो विशय घेतलो. ह्या गोंयान कितें चल्लां काय? ह्या गोंयान लोकांचें राज्य चल्लां काय BJPचें राज्य चल्लां अशें म्हाका विचारपाचें आसा. आनी ज्या तरेन मिनिस्टरूच न्हू, हो एक्झिस्टींग मिनिस्टर आहा तो खंयच्या भाशेन उलयता, परत स्पीकर आहा तो खंयच्यान भाशेन उलयता. आनी तुमी पळयलां आसतलें की हेच्या पयलीं आतांची गजाली न्हू, हेच्या पयलीं आमी गोवा निवासान दिल्ली सुद्दां झगडी पयल्या आमदारांची पळयलां आसतलें तुमी. 2 आमदार, तितून फळदेसाय आसलो आनी एकटो आमदार आसलो. ते झगड्यो चालू आसा. हे झगडे कित्या खातीर चालू आसा? म्हाका बाबा पयशे दिवंक ना तुवें, म्हाका वांटो दिवंक ना, लोकांची लूट मार करून हे इव्हेंट सरकार करप्शनान बुडलेले आसा. सो आमची मागणी आसा, आमची मागणी काँग्रेसाची मागणी आहा, तशी लोकांची मागणी आहा. आयज तुमी पळयला की तो असो व्हायरल हे जाला व्हिडिओ, म्हणजे एक सरकारी ऑफिसर हो कॉल एक मिनिस्टराचे कॉल टॅप करू शकता. आनी हितून 2 गजाली पळोवपाक मेळटा. एक गजाल कितें BJPत एका मिनिस्टराक जी खाती दिल्या ताका खंय तरी डावलून आपली थंयसर कितें तरी राजकारण करता आनी मिनिस्टर त्या मिनिस्टराक हे करता. हेका इफेक्ट कोणाक जाता? इफेक्ट लोकांक जाता. पयशे कोणाचे गेले? लोकांचे गेले. पण तुम्ही हो सरकार पळयलें आसतलें की जे मिनिस्टर आहा त्यांच्या विरुद्ध सुद्दां षडयंत्र चालू आसा आपापले. म्हणजे हे जे कोण आमचे बी गेल्यात पळय तांकां चिंतपाची गरज आसा. आयज जे आमदार आनी खंय
गेल्यात पळय तांकां सुद्दां आयज खंय तांकां वाट दाखयल्ली आसा कळ्ळें. BJPन हेच्या पयलीं बाकीच्या पार्ट्यांक एक करून हांव नांव घेवपाची गरज ना, त्या